प्रायमाचे तियात्र तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समजता माय मोगाचो नमस्कार. परत एक फावट खुशाल गुरू देवकार प्रेक्षकांनो, खूब उमेद भोगता ही प्रायम तियात्र तियात्रीस कार्यावळ तुमच्या मुखार दवरूंक. खूब उमेद भोगता एका एका तियात्रिस्ताक दर मंगळाराक रातचे 9 वरांचेर तुमकां तुमच्या सामकार हाडूंक, तांची तुमकां बॅट करून दिवंक, तांचे लागीं थोड्यो गजाली करूंक, तांचे लागीं थोडे भासाभास करूंक, तांचे अणभव जाणा जावन घेवंक, आनीक तेच भाशेन तांच्यो फुडल्यो येवजण्यो कितें आसात तांचेरूय थोडो भोव उजवाड घालून दुवान आसतना तुमी ही कार्यावळ खूब मानून घेतात. प्रेक्षकांनी तुमकां चडान चड काळजान तान देव बरें करूं. तेच भाशेन प्रायम टिवीक देव बरें करूं, कित्याक ताणें म्हाका ही संदी दिली आमच्या तियात्रिस्तांची बॅट घेवंक आनीक तियात्रिस्तांक तुमच्या मुखार हाडूंक. प्रेक्षकांनी आदी सांगला त्या प्रमाणे आमचे खुबशे तियात्रिस्त भाव आपल्या पोटाक लागून म्हणलेल्या भाशेन आपल्या वावराक लागून आपल्या वावर धंद्याक लागून आयज संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी शिंपडलेले आसात. आनी जे जाग्यार आमचे तियात्रिस्त भाव आपूण आपल्या नोकरे खातीर वा आपल्या वावरा खातीर वेतात थंय पासून ते आपल्या तियात्रांनी आपल्याक देवान दिलेली तियात्रिस्तपणाचो गूण ते सांबाळून दवरतात. प्रेक्षकांनी आयज तुमच्या मुखार हाडला हांवें एक असलोच शिगोणी कलाकार, एक बरो उमेदीचो, एक पोट्टिडो आसलेलो दुबाव नासतना एक आमचो खूद गोंयकार आनी नीज गोंयकार पूत आयज कुईट डॅसांत वावुरता. दुवान आसतना कुईट डॅसान वावुरपी आमचे साबार कलाकार आतां मेरेन आमचे प्रायम टिवीचेर येवन गेलेले आसात, जशे करून ब्रास दे पारा, बाय केरोबीन कारवालो, बाब शाहू आल्मेदा आनीकूय साबार तियात्रीस येवचे आसात. दुवान आसतना तांचे जाता ते भशेन तुमकां हांव बॅट करून दितलो. आयज तुमच्या मुखार हाडला बाब मानू दे मांदूर. बाब मानू दे मांदूर एक उमेदीचो कलाकार तुमच्या समेस्तांच्या नांवान, आमच्या प्रायम टिवीच्या नांवान, आमच्या समेस्त प्रेक्षकांच्या नांवान ताका माय मोगाचो नमस्कार करून खुशाल गुरू देवकार दिता. नमस्कार मानू बाब. नमस्कार बाब स्टॅनली बाब. खूब बरें दिसलें म्हाका तुका प्रायम टिवीचेर हाडून. आनी म्हाकाय चड उमेद भोगली की तुवें म्हाका हो येवकार दिलो हे तुमच्या प्रायम टिवीचेर एक बरी संदी. दुबाव नासतना तुज्या सारक्या आनीकूय कलाकारांक हाडपाची आमची सदांच उमेद आनी इच्छा आसतली. आनी दुबाव नासतना आमी तांकां फावता तशें आमी तांकां जरूर एक एक करून प्रायम टिवीचेर जरूर हाडटले. बाब मानू तुजें मानू म्हाका दिसलें शॉर्ट फॉर्म जाल्यार तुजें सारकें नांव, तुजो जल्माचो गांव, जाता जाल्यार तुजें शिक्षण आनीक तूं कोंकणी माचेर पयलोच कसो भितर सरलो हाचेर थोडो बारीक उजवाड घातलो जाल्यार खूब बरें जावपाचें. म्हजें नांव मानुएल फ्रांसीस डिसोजा आनी म्हजो जल्माचो गांव मांदूर, मांदूर दोंगरी. हांव आजमानी हायस्कूल ह्या इस्कॉलान 10th पासून शिकलां, उपरांत ITI आनीक साम म्हजे प्रॉब्लेम आसले सो हांव कामांक उपरांत कामांक गेलो. आनीक तियात्रान नाचपाची म्हाका खूब उमेद आसली तेन्ना आमी वन एक प्लेय नाचताले. आनीक तियात्रान चान्स पडचे वक्तार म्हाका विजा आयली भायर वचपाक आनी उपरांत हांव कुवेट गेलो. आनीक ही उमेद म्हजी तियात्रान नाचपाची थंयसरूच उरली. जाल्यार तूं कुईट कोंकणी माचेर कसो भितर सरलो? कुईट जायते शो जाताले पूण हांव पयलो असो नासलो शो, कित्याक तूं जाणा फुटबॉल मॅच तूं पळयता जाल्यार तुका तूं प्लेयर म्हणटा तुका उमेद येता, तूं आनी तुजो ऑटोमॅटीक पांव उखलता. तसो तियात्रांक थिंगा गोंयासान तियात्र येताले पूण आसूं म्हणटालो हांव वयचें ना. उपरांत उत्तोडकारांचो वन एक प्ले कॉम्पिटिशन जालें, त्या कॉम्पिटिशनाक जाणें म्हाका पयलोच गोंयान माचेर चडयलो वन एक प्लेन स्टिवन रॉड्रिगीस हाणें, म्हजो गांव भाव मांदूरचो, हाणें म्हाका स्टेजीर चडयलेलो. ताणेनूच म्हाका कुवेट शारांत वन एक प्लेन घातलो. आनीक म्हजें एक्टींग पळोवन जायत्या जाणांनी म्हाका आपआपल्या प्लेनी चान्स दिलो. म्हणटकच बेजिकली तूं कुवेट वन एक प्लेनी चड एक्ट करूंक लागलो. हय पयलो हय उत्तोडकारांचे सगळ्या वन एक प्लेनी हांवें एक्टींग केलां. आनीक जाल्यार तियात्राचो मोग कसो लागलो? आनी तियात्र पयलो तियात्राचे स्टेजीर तुका कोणें हाडलो? पयलोच म्हाका तियात्राचे स्टेजीर जेन्ना म्हाका पयलो वन एक प्लेन हांव बरो एक्टींग करतां, एक्टींग म्हजी भुमिका,
सायमन गोसाल्वीस हाणें म्हाका एक धाकटुलोच रोल दिलो आपल्या पयल्या तियात्रांत तुजो गांव म्हजें नांव ह्या शोवान. उपरांत कांय कारणाक लागून आनीक रोल आसलो विलनाचो, तो विलनाचो आनीक कोण करपाचो आसलो, सो हांव नको ताणें तो रोल काडलो आनी म्हाका दिलो. आनी तो रोल हांवें एकदम बरो केलो. म्हज्या फस्ट म्हज्या तियात्रांत हांवें तो रोल केला विलनाचो. त्या मेरेन सावन हांव चडसो तियात्रांनी विलनाचेच रोल करतां. म्हणटकच नॅगेटीव रोल करूंक तुका आवडटा? होय, नॅगेटीव रोल करूंक म्हाका आवडटा. आनीक हांव आदी तियात्र पासून पळयता आसतना पेगादो हो एम पाशोको पॅट्रिकाक नाचपी ताजी भुमिका म्हाका एकदम बरी आवडटाली. आनी हांव केन्ना चिंतालो हांव असोच भुमिका करतलो म्हणून. म्हणटकच पेगादाक खाड आसा म्हणटो तूं जोरचो खाड दवरिन? ना ना ना, हांव खाड दवरिन, पूण म्हाजे ड्रेसिंगाचेर हांव ते भाशेन सोबयता. म्हणजे तो घेटा पडटा विलनाचो, विलनाचो कानांतली घालून मोठे ब्रासलेट चेन घालून ते भाशेन ड्रेसिंग ते भाशेन करून हांव म्हजे ते भाशेन सोबयता रोल. आतां क्वीट डॅसान तूं कितली वर्सां आसा आनी क्वीट डॅसान कितें करता? सुमार सोडून म्हजे सुमार क्वीट डॅसान म्हाका आतां सुमार 25 ते 26 वर्सां सुमार जालीं. आनी हांव अमेरिकन कंपनीन काम करता, कॅरियर एअर कंडिशन अमेरिकन कंपनी, हातून हांव काम करतां टॅक्निशियन. ओके, म्हणटकच तूं तुवें एका बरें जॉबाक आसा आनीक आनीक तियात्रूय तुमी करतात थंयसर. हय, आतां मेरेन तुमी कितले तियात्र केले आसतले? सुमार हांव थंयसर 5-6 अशें तियात्र नाचलां. आनीक गोंयासान केन्नाय तियात्र आयलें थिंगा आनीक बारीक कितें एंट्री आसा जाल्यार म्हाका सांगलें हांव नांव म्हणना, कित्याक एक्टींग करप आमचें कसलोय जावं तो रोल, तो बारीक जावं मोठो तुजें एक्टींग तुवें तुजी कला दाखोवंकूच जाय आनी म्हाका उमेद ती दाखोवंक. तुवें देखलां आसतलें मानू बाब आमच्या गोंयांत लोक आमचे प्रेक्षक आमच्या तियात्रांक खूब व्हडलो येवकार दितात. कोयटान कशें, कोयटान तियात्रां कशें तरेन येवकार मेळटात? थंय लोक जमता तियात्र घातलो जाल्यार? वय वय, कोयटांत लोक दुसरी एक्टिविटी कांयच ना. तियात्रान आमचो गोंयचो तियात्र आनी कोंकणी आमची मायभास, आमी गोंयकार सोडिनात. आमी उमेदीन सगले तियात्राक वयतात थंयसर. म्हणटकच अशें आसा अशें आसा, हांव फाटल्या दिसांनी दुबय वचून आयलां आनी दुबयच्या कांय तियात्रिस्तांकूय मेवलां आनी गल्फान हांवें खूब म्हाका म्हजो स्वताचो अणभव आसा त्या प्रमाणे एक तियात्र तुवें माचेर हाडटा जाल्यार खूब अडचण्यो आसात म्हणटात आनी खूब खूब त्रास काडचे पडटात म्हणटात, हे ताचेर थोडे म्हायती दिल्यार चड बरें जावपी. त्रास काडचे पडटात पूण आमी कितें तरी आमचे कोंकणी पासून करून दाखयतात थंयसर. आनीक प्रॅक्टीस करपाक एकामेकाक एडजस्ट करपाक काम जातोच आमी, नाजाल्यार फ्रायडेची ऑफ आसता फ्रायडेची रातच्यो आमी काम जातोच रातच्यो मागीर उपरांत प्रॅक्टीस घेतात प्रॅक्टीस करून. आनीक थोडे घरांनी काम करतात नाचतात तियात्रान तांकां पर्मिशन घेवचें पडटा आपल्या दोनियांतांय एडजस्ट करतात. आनीक तुवें बँड बँड बा कशें, म्हणजे तुवें तुमकां कोयटांत आमच्या तियात्रांत जें आमचें एक पारंपारीक बँड आसता तशें पुरी तातूंत एक ट्रम्पेट, तातूंत एक सॅक्सोफोन, तातूंत एक बेस गिटार, रिदम आनी ड्रम्स आनी हे म्युझिशियन तुमी थंयसर कशे तरेन मांडना हाडटा, तुमकां कशे तरेन तुवें म्युझिशियन इस्टेले बाब थंयसर म्युझिशियन आसात, जायते म्युझिशियन आसात, ड्रामर टोनी शाहू आल्मेदा ऑर्गनिस्ट, उपरांत फाऊस ट्रम्पेटर जायते आसात थंयसर, आनीक बेस गिटार गिटार सकोरो एडजस्ट करतात, आतां पावतात ते आनी तियात्राच्या मोगाक ते सदांच फुडें. म्हणटकच कांतोरिस्त कोण कोण कोयट डॅसांत आसात आनी कोण कोण चडशे तियात्रांनी कांतारा म्हणटात? कांतोरीस जायते आसा दिसले बाबा, कांतोरीस थंयसर आसात जाय. म्हणटकच तुमकां एक तियात्र थंयसर ऑर्गनायज करून हाडूंक कसोच व्हडलोसो त्रास पडना? ना पडना. आनीक आमी थोडे कॉमेडियनूय आसात आमचे, एक न्यू कॉमेडियन आतां आमी मँगलोरियन बाय लुसी म्हणून
तें तर आमच्या सगळ्या गोंयच्या तियात्रा तियात्रांनी भाग घेता आनी बाय केरोबीन दोगांय आनीक सद्याक आनीक आतां एक त्रियो फॉर्म जालो लेडीज त्रियो म्हणून बाय केरोबीन जेनिफर आनीक झॅलिया म्हणून ताणी आतां कुवेट एक नेवस त्रियो फॉर्म केला लेडीज त्रियो आनीक बरोच फामाद जाला. एकदम बरी गजाल, एकदम बरी गजाल मानुबाब. आमी गजाली करीत रावया, म्हाका तुजे कडेन आनीकूय खूब गजाली मारूंक जाय, आनीकूय उलोवन घेवंक जाय, म्हाका जाणा जावंक जाय, म्हणजे आमच्या प्रायम टीव्हीच्या प्रेक्षकांकूय म्हाका सांगून दिवंक जाय की आमच्या कुवेट डॅसान कशें चलता, कितें चलता तियात्रा विशीं, तांकांय थोडे अणभव मेळोंक जाय, म्हाका तुजी अजुनूय फुडल्यो जाणा जाणून घेवंक जाय. आनीक आतां तुमचो सद्याक गोंयांत तुमचो तियात्र चालू आसा, आमी खुशी ताचे विशीं म्हाका तुजे कडेन खबरो मारूंक जाय. पूण कितें आसता, आमकां मुलाखत फुडें वेता वेता एक धाकटोसो ब्रेक घेवचो पडटा मोदेकात. आमी मातशें सुसेग घेवया, तुकाय मातशें सुसेग, एक ग्लास उदक पिवया आनीक रोखडेच हाजीर जावया. जरी तर आमचे प्रेक्षक खूंय वचपाक सोदता जाल्यार तुमी खूंयच वचचें न्हू, आमी रोखडेच हाजीर जातात, पळत रावात प्रायम. ब्रेक जाल्या उपरांत प्रेक्षकांक मायमोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट विशाल बरी देवकार. प्रेक्षकांनो आयज तुमचे भेटी काडलेलो आसा बाब मानूंद मांदूर, एक उर्बे बरी तरणाटो तियात्रीस. हांगान खूब कला आसा, हांगान खूब उमेद आसा. हालींच तुमकां आदी सांगला त्या प्रमाणे हालींच तांचो एक तियात्र आमी खुशाल हो ब्राज रोड्रिगीस ब्राज दे पारा म्हणटा का कुवेट आनी गोंयांत वळखतात, ताणें बरोवन दिग्दर्शीत केल्लो हो तियात्र. मानू जावन आसा ब्राजाचो एक गोट, आमी गोट इश्ट, ताचो रायट हँड, आनी तांणी दोगांयनी मेळोन हो तियात्र आतां सद्याक गोंयांत चालू दवरलेलो आसा. ही मुलाखत येता म्हणल्यार घडये तो गोंयांत तियात्र जावन परत आसले तशें ते कुवेटूय वचूंक शकतात. पूण आमी थोडे भोव तियात्राचे विशीं जाणा जावन घेवया बाब. मानू हो आमी खुशाल हो तियात्र तुमी कुवेट दाखयलो आनी आतां तुमी गोंयांत घेवन आयल्ले आसून, हे तियात्राचे तियात्रा विशीं थोडी म्हायती दिवची. कित्याक म्हाका जाणा जावंक जाल्ले तियात्राची स्टोरी कितें आनी हे तियात्रान तुमी कितें म्हणून, आमी खुशाल म्हणून कितें म्हणून, कशे तरेन खुशाल हें तुमी कितें म्हूण सांगूंक सोदतात बाब? इस्तेल्ले आमी खुशाल होच शो आमी कुवेटान दाखयलो आनीक एक आमची एक उमेद आसली की ब्राज म्हणटालो आमी एक शो करून दाखय ब्राजाक. हांवें सांगलें भिनाका ब्राज आमी करया. आमकां जायत्यो अडचण्यो आयल्यो तियात्र करपाक, पूण आमी फाटी सरोंक ना, आमी कुवेटान केलोच तियात्र. आनी उपरांत ब्राजान म्हटलें आमी मानू गोंयांय हो शो दाखोवया, आमी दिवची न्हू दाखोवया. कांय आमकां हॉलां मेळपाक त्रास जाले, पूण आमी शो थोडे भोव मांडले आनीक हो शो आमी सद्याक आमचो गोंयांत आतां चलता. लोकांनी बरो आमकां रिस्पॉन्स दिला आनीक मेवला, आनीक थोडे गोंयचे आर्टिस्ट, थोडे आमचे कुवेटचे आर्टिस्ट आमकां मेवले. आमी कॉमेडियन हाडले बाय लुसी, बाय केरोबीन, हीं कुवेटसान येयलीं गोंयां. आनीक आतां सद्याक बाय लुसी पत्तें कुवेटान गेलां, आनीक नेक्स्ट फस्टार तें पत्तें येवचें आसा गोंयां शो नाचोंक, चड उमेदीचें. तेज्या ताका एक एक आस आसली की आपूण गोंयांत नाचपाक, सो ती आस तेजी आमी पुरी केली गोंयान घाल तियात्रांत नाचपाक. आनीक हो शो आमी म्हणचे एक आयज जें पळय गोंयांत कितें घडटा, आयज आमी गोंयकार आमचे लागीं सगळें आमी आयज काल विकून आमी चल्ले. आमकां फुडले पिळगेक आमी कांय दवरूंक ना, आमचे जमीन जागे जे भाटां बेसा हाचेर आमी एक एक बरो आमचो सब्जेक्ट हें करून हाचेर आमी ही स्टोरी आटापल्या त्या शोवाची. आनीक बरी कॉमेडी तशीच बरी खातालांनी अश्यो आमी हांगा मांडला. सांगता ते प्रमाणे तुमचे आमी खुशाल ह्या तियात्राक कुवेट देसान बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो, लोकां कडल्यान बरो येवकार मेळ्ळो. आतां गोंयांत लोक कसो तो तियात्राक उखलून दवरतात? गोंयांत आमी ज्या लोकांनी आमचो शो पळयला ते सगळे लोकांनी आमकां सांगलां तुमची तियात्राची स्टोरी आनी तुमचे तियात्र एकदम बरो आसा. हे आमकां लोकांनी आनीक उर्बा दिल्या ह्या फुडें आनीक अशेच बरे शो करूं. तूं तुजो स्वताचो एक तियात्र बरोवन माचेर कित्याक हाडिनाय मानू? स्वताचो म्हणजे पळोवया फुडें, म्हणजे तुज्या मनान आसा स्वताचो तियात्र? मनान हय, कोंकणी पासत कितेंय करूं हांव चड फुडें उर्ब्या म्हाका कोंकणी पासत करूं आदी पासून. आनीक कोंकणीक म्हाका कोणें कितें म्हणटलो म्हणत म्हाजे मायभाशेक कोणें कितें म्हणत म्हाका चड दुखता, त्याच परी रागूय येता त्या मनशाक
म्हणजे कितें बूत शिकोवपाक हें कोंकणी पासत. आनी म्हाका आमी जायते कलाकार आसात, जायते तियात्रिस्ट आसात, आमी ओय कोंकणी कोंकणी म्हणून आमी हें करतात, झगडटात, पूण कोंकण उपरांत आमी ओल्ड इंग्लीश आसतात. आमी आमच्या फुडल्या पिळगेक हें दवरूंक जाय, आमची कोंकणी भास जिवी उरतली जाल्यार आमी फुडले पिळगेक आमी शिकोवंक जाय. खरें म्हणल्यार कोंकणी भास जिवी उरतली जाल्यार आमी ती पयलीं उलोवंक जाय, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमी ती वापरूंक जाय, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमी ती चालीक लावंक जाय, आमच्या भुरग्या बाळांक सांगतात, आमच्या इश्ट मित्रांक सांगतात, आमी तियात्र पळोवंक जाय, आमी तियात्र बरोवंक जाय, तियात्र करूंक जाय, आमची वर्तमानपत्रां वाचूंक जाय. तेन्ना तशें सगळ्यो गजाली केल्या उपरांतूच आमची कोंकणी भास जरूर जिवी उरतली, हातून कसलोच दुबाव ना. बट ती गजाल वेगळी आनी तो विशय वेगळो मानुभाव. म्हाका आनीक एक जाणां जावंक जाय आसलें, तुज्यो फुडल्यो येवजणी कितें आसात कोंकणी माचेर, कोंकणी मळार, कोंकणी तियात्रांच्या मळार, कोंकणी फिल्डान तुज्यो फुडल्यो येवजणी कितें आसात, तूं कितें करूंक सोदता? फुडली येवजणी म्हटल्यार अस्टाली बाब हो पाल्क आमी सांबाळूंक जावो, कोंकणी आमचो पाल्क सांबाळूंक जावो, बरें बरें तियात्र आनी सुदरावन बरें करून, कित्याक जे पळय आदी सान आसा तशेंच आसा, तियात्राच्या माचेर तशेंच आसा, थोडे चेंजीसूय जावंक जाय स्टेजी सायडीच्यान एक हेजेर. म्हणजे तूं म्हणोंक सोदता तियात्रांचो दर्जो आनीकूय वाडपाची, वाडपाची आनीक बरें कितें तरी नवें कितें दाखोवन भितर सरोंक जाय, भितर सरोंक जाय. आनीक भुरग्यांनी उर्बा, आमी भुरग्यांक फुडले पिळगेक उर्बा दिवंक जाय, न्यू न्यू कलाकार येतात तांकां उर्बा दिवंक जाय, हे हितून ह्या ही पाल्क आमचो आर्ट आमची सांबाळपाक. एकदम बरी गजाल, एकदम बरी येवजण तुजी, आनी एकदम बरी चिंतना तुजी मानुभाव, तुज्या चिंतनाचेर देवान आशिर्वाद घालून म्हजी प्रार्थना. दुबाव नासतना मानुभाव हो आमी खुशाल तुमचो तियात्र पळोवपाक म्हाका संदी फावो जाली मोडगांव गोमंत विद्या निकेतनान, आनीक हांवूय त्या तियात्राक पावलो, आनीक हांवें देखलो तुका, तूं बायक युरोबीन आनीक ब्राज सुंदर ओपनींग म्हणटात आनी तियात्राची सुरवात करतात, आनी तेन्ना म्हाका गोमोन आयलें तुका देवान बरो आवाजूय दिला, बरो सोबीत ताळो दिला आनी तुवें बरो कांतोरीस्तूय म्हूण. म्हाका जाय आसलेलें हेच उमेदीच्या नेटांत तुवें तुका उगडास जाता जाल्यार तुवें खंयच्या एका कांताराच्यो एक वेर्स कोरस चार लायन्यो म्हणून तर आमच्या प्रेक्षकांक दाखयल्ल्यो जाल्यार खूब बरें जावपाचें. एक वेर्स म्हणटा हांवें ते रुजा दे बेनावली हाचे सिडीन म्हटलेले सांगता, दुख नासतना जिवीत मनशाचे ना हे आमी चिंतूंक जाय मोती, दुसऱ्याक पळयतच खुशाल आसा दिसता ताचे भितरले मन पारकून कोटी, संवसाराचे जाणार ते शिकयता बरो फुडार आसा म्हूण आपच्या चातीन, देव सगळ्याक एकेच नदरेन पळयता पूण मनशाची चिंतना वेगळेच भाशेन. एकदम एकदम बरें कांतार, खूब खोलाय आसा ह्या कांतारान. म्हाका एक सांग मानुबाब, कुयटान कोंकणी तियात्रांक फुडार आसा? पळय कुयटान कोंकणी तियात्रांक फुडार आसा, जे मेरेन गोंयकार कुयटान आसा भुरबेवत गोंयकार ते मेरेन पासून गोंयटांत कोंकणीक तियात्रांक येवकार आसा, आनी आमी जायते गोंया सावन तियात्र वता, गोंयचे कलाकार वता तियात्रांक नाचो. पूण हांवें जशें सोशल मिडियाचेर जावं आमी कांय कोयट पावन तियात्र पळोवंक ना, बट सोशल मिडियाचेर वाचून आनी लोकां कडल्यान म्हणजे बाकीच्या कडल्यान आयकून जाणा त्या प्रमाणे चडशे त्या त्याच लेवलाचे तियात्रीस म्हणजे कोयटान आसलेले आमकां दिसतात, म्हणजे त्या त्या लेवलाचे ते तेच पिरायेचे म्हणजे ते तेच सिनियर त्या टायपाचे तियात्री सांगता. नवे नवे भुरगे कोयटान तियात्र माचेर येयले, ल्हान ल्हान भुरगे आमकां जशे गोंयान येतात, गोंयान आमचे चिल्ड्रन तियात्र फेस्टिवल जाता तेन्ना साबार भुरगीं तियात्रिस्तान दिसतात, तेन्ना कोयट जाता तेन्ना ल्हान ल्हान भुरगीं आमकां तियात्रान दिसना, हाचें कारण कितें आसा? ना अस्टेली बाब, हाचें कारण म्हळ्यार आतां सद्याक कोयटान पयले कोयटान सगळेच तियात्रीस आसले, आतां कोयट सोडून ते लंडन गेल्यात, जायते सगळे नांव आसले तियात्रीस आसले कोयटान, बाब शेलवन उपरांत सायमन गोसाल्वीस कॉमेडियन फिलीप जायते सिल्वेस्टर हे तियात्रीस कोयटान आसले, आतां ते सोडून कोयटसून लंडन गेल्यात, आतां कोयटान धाकटे नवे नवे भुरगे येतात
ल्हान आतां फाटीं आमी खुशाली आहात यात्रांत डॉमनीक हो एक फेर्नांडीस आनी धाकट्या भुरग्यांक आतां वयर काडल्यात येतात आनी बरी सिंगींग करतात ते रिपीट चार पांच पार्ट पार्ट रिपीट येतात कांतारांत आनीक आतां उर्बा वाडल्या आनी दुसऱ्या भुरग्यांची नाचोन एकदम बरी गजाल एकदम कित्याक हो पाल तर फुडें वतलो जाल्यार आमी ल्हान ल्हान भुरग्यांक म्हणजे जुनियरांक आमी कोंकणी मातशें राडोवप आनी तांकां ती तियात्रांचो मोग तांच्या काळजांत रिगोवपाची खूब गरज आसा. आतां तूं गोंयांत आसाय, गोंयांत तुका वेळार म्हज्या सांगाता साबार गोंयचो लोक पळयता हजारांनी न्हय लाखांनी न्हय फकत गोंयांत आनी भारतांत आख्खो संवसारभरचो लोक तुका वेळार म्हज्या सांगाताक पळयता, तूं तांकां कितें संदेश दिताय? हांव तांकां संदेश दिसता की जे पळय कोणी नवे कलाकार येतात न्हय ते नवे कलाकारांक उर्बा दिवची ना म्हणची न्हू त्या कोणाक सारकें जायना कितें केलां रे तेणें अशें म्हणचें न्हू, तांकां आनी उर्बा दिवची आनीक सांगचें बाबा हें फुडें आनीक बरें कर आनीक बरें लोकांक दाखय. तेन्नाच त्या कलाकाराक उर्बा येतली आपूण आपल्याचें हें चुकलां मातशें जालां आपूण आनीक बरें करून दाखयतलो. तेन्नाचो आमचो दर जो आमचो तियात्रीसाचें आमचें तियात्र आसा हो आनीक उंच येतलो. एकदम बरो संदेश आनी एकदम म्हत्वाचो संदेश तुवें ह्या वेळार प्रायम टीव्हीचेर रावन आमच्या समस्त प्रेक्षकांक दिलो तियात्रिस्तांक दिलो. खरेंच मानुभाव तुका कोंकणी माचेर आनी फुडल्या जिवितान तुका हांव बरें हें सांवडयतां. तुवें असोच तुजो वावर तुजो मोग जी पोट्टिडो तुका कोंकणी भाशेची आनी कोंकणी तियात्रांची आसा ती अशीच तुजी आंगान शिजत रावन दी. तुवें असोच तुजो मोग असो तुजो जिवंत उरोवन दी. तुका आयज प्रायम टीव्हीचेर हाडून म्हाका खूब बरें दिसलें. म्हाका दिसता हे वेळार जे हजारांनी लाखांनी प्रायम टीव्हीचेर पळयतात तांकांय तुका पळोवन खूब खुशालकाय भोगली आसतली. तुका आमचे प्रायम टीव्हीर आयलो तुजो म्हत्वाचो वेळ दिलो तुज्या सांगाताक तुवें आमचे कॉमेडी क्वीन बाय किरुबिनाकूय हाडलें. तुका काळजांतान देव बरें करूं आनी फुडल्या तुज्या जिवितान हांव तुका लांब हें सावन येता. तुका काळजांतान देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं म्हणटा बाब इश्टाली बाब. तुवें म्हजो उगडास केलो आनी प्रायम टीव्हीचेर म्हाका हाडलो म्हणून आनी असोच हो तुवें प्रायम टीव्हीचो तियात्रीस कोण बरें फुडें व्हरचें आनी जायते आमचे भायले कलाकार जे आतां गोंयांत दिसनात पूण ते तांची उर्बा आसा तियात्रां नाचपाची तांकांय तुवें प्रायम टीव्हीचेर हाडचें आनीक जे पळय तुवें म्हाका हाडला तशें तांकांय हाडून आमचे प्रायम टीव्हीचेर हो तियात्रीसपण हो शो बरोच फामाद जावचो. तर प्रेक्षकान हो जावन आसलो मानून ते मांदूर एक उर्बे बोरीत आनी उमेदीचो तरणाटो तियात्रीस आयज कोयट डॅसान आसता. ही मुलाखत तुमकां खुशी लागली, तुमचे फिडबॅक्स तुमचे कितें सुचोवण्यो तुमकां कितें सांगचें आसा जाल्यार ओ आमचे टिका पर्यंत करचें आसा जाल्यार आमचो ईमेल आय डी आनी वॉट्सॅप नंबर हांगासर टी व्ही स्क्रिनीचेर फ्लॅश जाता. तेन्ना मेरेन दोर मंगळाराक रातचे 9 वरांचेर चुकय नाकात आनी विसरो नाकात पळोवंक तुमची आवडटी कार्यावळ तियात्रीस.